अत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज सांजे मोदयांनीर आमी जेजूची नातालां समरोपतल्यांव. नातालां म्हणगे जेजूचो जल्म. ही एक व्हडांतली व्हडली घडणी आनी जेजू जल्मता एका गोरवांच्या गोट्यांत मारियेक आनीक जागो ना जालो आनी मारियेचे आनी तिच्या पोतीचे जुजेचे एकदम बोगणार जाले. पूण तरी आसतना ती फाटी सरोक ना. आपल्या भुरग्याक जल्म दिवन हो भुरगो देव आनी तो देव मनीस जाता. ताचें नांव एमान्युएल म्हणगे देव आमचे मोदेकर. देखून सगले आमी आनंदान भरता. आनी ही घडणी जी जाली 2000 अदीक वर्सां फाटी आमी ही परत समरोपता. आनी आमकां एक इम्पॅक्ट जाता आमच्या जिवितांत की आतां आमचो वेळ पावला. आमी जल्मोंक जाय नव्या जिवितांत. जेजू कितें केलां तो जाला आमचो सरवणदार. ताणें आमकां इतलें बरेंपण हाडलां आनी ताणें भोव करून अटेन्शन दिलां. सगलें दान मन घातलां. जे कोण ल्हान कालते आसा, पिडवंत आसा, गरीब आसा, तांचे पासो ताणें आपलोचो जीव घातला. म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन अशें चलोंक जाय. आमी चाकर जावंक जाय, सर्वंट जावंक जाय. आनी दोबाजीक मीस जातले 12 वरांचेर मोदयांनीर. आमचे जायते यादनीक हातूंत वांटो घेतले. त्या भायर आमचे फिर्गोसकार भाव भयणां तांतूंत वांटो घेतले. आमचें गायन मंडळ आसा तीं गायनां करतलीं जावं कॅरल्स करतलीं. आनी त्या खातीर एक अद्यावर मिसा आदीं आमी धाकटुलो प्रेयर सर्वीस करतले. हांव ही निमाणी लागशिली तयारी हो जेजूचो जल्म समरोपाक. जेजूचो जल्म आख्ख्या मनीस कुलाक आनंद हाडटा. आमी नखेत्र घालता, आमी गोठो घालता. आनी हो यादनीक जेन्ना ते ग्लोरिया इन एक्सेलसिस देवो हें गीत गायता तो यादनीक आपल्या हातान बाळका जेजू घेवन येता. आनी क्रीब आसा, गोठो आसा, ते खावणेन ताका दवरता. आनी सगळीं पांयां पडटा, नमस्कार करता. म्हणटकूच हातूंतल्यान आमी शिकता कोण भाशेन जेजू सारके आमी जावंक जाय. आनी आमी हो विशय विचून काडला. जें कितें जेजून केलां तेंच आमी करूंक जाय. जेजू अशें म्हणटा, हांवें केलां तें तुमी करात. आतां जेजून कितें केलां? जेजून पांय धुल्ल्या शिसांचे, कितलीं विजमितां केल्यां, कितलीं ओचोरयां केल्यां, कुड्ड्यांक दोळे दिल्या, बेऱ्यांक कान दिले, मेलेल्यांक जिवंत केल्या. आनी हे सगळे जावन आसा ल्हान मनीस, कालते मनीस, तांकां समाज बांदून घेना. म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन गरिबां खातीर जे कोण समाजाचे देगेर आसा, जे कोण एकसुरे आसा, ताका लोकांनी सांडल्या, भुरग्यां बाळांक शिकोवप मेळ्ळो ना, तसल्यो सवलती तांकां दिवपाक हो जेजू बाळोक आमकां आयज आपयता. म्हणटकूच ह्या मनांत आमी हीं नातालां समरोपतल्या. देखून तुमकां सगल्यांक, म्हाका आयकतल्यांक हांव आवडेतां खुशाल भरीत आनी आनंद भरीत हो नातालां. आनी ह्या नातालां उद्देशी बाळका जेजून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं.